जो कोण कालत्या आनी दुखेस काळजान जेसू क्रिस्ताक भेटता ताचे जिणे बदलता। क्रिस्त थंय मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमी नियाळचो वांचल जावन आसा लुकान बरयलो अध्याय 19 ओळ 3। हांतो आमी वाचताव जाके जेसू कोण म्हूण पळोवंक भारीच आश येतलो। आमी जाणाव जाके वाचे जिवी तो एक पातकी मनीस जावन आसलो, सुंकगाराचो मुखेली जावन आसलो। ग्रेस काय ताचे लागी आसली, पूण ताचे आनी जेसू मदें एक अडकळ आसली। कसली अडकळ ती जावन आसली ताची ग्रेस काय, ताची पातकी जिणी। हर एक लोक ताका तिरस्कार करत आसलो, कोणीय ताचो मोग करिनासलो आनी ताच्या जिवितांत शांती समाधान नासलें। हेंच आमी पळयताव मोगाच्या भाव भयणीनो सांत पावलाच्या जिवितांत। धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांत आमी वाचताव की साऊल क्रिस्ताक दगदून आसलो, क्रिस्ताच्या पाटल्या उदारांक जिवेशी मारनासलो आनी अशें दमास्काचे वाटेर तो वेताना जेसू क्रिस्त ताका भेटता आनी ताची जिणी परिवर्तन जाता। साऊल आसलो पावल जाता आनी ताची जिणी संपूर्ण रितीन जेसू क्रिस्ताक समर्पण दिता। तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या दिसा आमची जिणी पळोवची आनी नियाळची अति महत्वाची जावन आसा। आमी क्रिस्तांव जावन आसा, क्रिस्ताचे पाटलावदारी जावन आसा। तर आमी आमकांच एक सवाल विचारूंक जाय, हांव जेसू क्रिस्ताक भेटला गी? जर हांव जेसू क्रिस्ताक भेटूंक ना, कितें कारण? जेसू आनी म्हजे मदें कितें अडकळ जावन आसा? त्या जावं फुरो अडकळ म्हजे पातक, म्हजे आसबदीक, म्हजे अहंकार, स्वार्थपण हे म्हाका जेसूक पळोवच्याक आनी म्हजी जिणी परिवर्तन करच्याक एक अडकळ जावन आसा। जर जेसू क्रिस्ताक हांव भेटता जावं फुरो एवकरिस्ता वेळार, जावं फुरो मागणे वेळार, जर हांव जेसू क्रिस्ताक भेटता म्हजें थंय परिवर्तन जावंक जाय। जर म्हज्या जिवितांत हे परिवर्तन ना, निजायकी जाके वा बरी म्हज्या जिवितांत शांती समाधान नपय जातले, म्हजी जिणी निराश जातली। ह्याच खातीर जर म्हजें जिवीत, म्हजें कुटुंब शांती समाधानाचे बिडार जावंक जाय तर हांवें जेसू क्रिस्ताक भेटूंक जाय। ह्याच खातीर म्हज्या जिवितांत, म्हज्या काळजांत खालतेपण आनी दुखेस काळीज अति महत्वाचे जावन आसा। जे केन्ना हांव एक मेट जेसूशी काडटा त्या संदर्भात जेसू क्रिस्त म्हाका भेटता आनी म्हजें जिवीत संतोशाचें करता। तर मोगाच्या भाव भयणीनो, जेसू क्रिस्ताक भेटचें अति महत्वाचें जावन आसा। जावं फुरो म्हजें जिवीत दुखाचे, निराशपणाचे, अशांतीन भरलेलें आनी हे जर परिवर्तन जावंक जाय तर जेसू म्हज्या जिवितांत येवंक जाय। तर मोगाच्या भाव भयणीनो, जे कितें म्हजे आनी जेसू क्रिस्ता मदें अडकळ जावन आसा, जावं फुरो संवसाराची आसबदीक, जावं फुरो म्हजें स्वार्थपण आनी म्हजें पातक, हे म्हाका जेसू क्रिस्तांतावन, देवातावन, म्हज्या भाव भयणीतावन, म्हज्या शेजाऱ्यातावन पयस करता। हे आमी पयले स्वातेर वळखून घेवंक जाय। रुमडेच्या रुखार जेसू क्रिस्ताचे दोळे जाकेवाचेर पडले आनी त्या घडये तो परिवर्तन जावंक शकलो आनी दमास्काचे वाटेर सांत पावलाक जेसू क्रिस्त भेटता आनी ती घडी जावन आसा ताची परिवर्तनाची। जर आज जेसू क्रिस्ताचो ताळो आमी आयकून, जेसू क्रिस्ताचें उतर आमी आयकून आमची जिणी परिवर्तन करता तर खंडीत जावन जेसू क्रिस्ताक आमी भेटूंक शकतले। आमची जिणी आमी परिवर्तन करूंक शकतले।
हाका जाय आमचे दुखेस काळीस आणि खालते काळीस। ह्या घडये सर्वेस्परा देवा लागीं आमी मागया ताणें आपल्या एकल्याच पुताक आमचे खातीर ह्या संवसारी धाडलो आमकां जिवीत दिवचे खातीर। तर मोगाच्या भाव भयणीनो, त्याच येसू क्रिस्ताक आमी भेटया, मात न्हय आमची जिणी ताका समर्पण दिवया। ही कृपा आमी मागून घेवया। बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन।